मोगाचनो पवी सक्रामेंदाच्या आराधनाक तुमका समेस्तांग जेजूचे नवी मोगासो स्वागत मागता। आज आमी आमच्या देशाच्या सर्व रैतां पासून मागे सरकारान जारी करची कानूना आपणाक मारे कार म्हण लेखून ती पाटी कडी जाय म्हणून रैत झुजोन आसा। सरकार ही तांच्या अभिवृद्धेक पूरक आसात म्हणून वाद म्हणते आसा। अशें रैतांचे आनी सरकाराचे झुजू रामची लक्षणां दिसना। आज आमी ह्या समस्याक एक जोगतो परिहार आमकां दया कर म्हण सर्वांक नीत दया करच्या आमच्या सोम्या जेजू लागीं मागया। जेजूक आमचे मदें आपोवन आमी गीत गावया गोपीत म्हज्या देवा। Thank you.
ह्या बपवी सक्रामेंतान खरोस हजार आसच्या आमच्या मोगाळ सोमिया जेजू तुका जाव होगळाप आनी स्तुती मनशा कोळाक सत आनी नीत शिकोवच्याक तूं ह्या संवसारी आयलोय सतान आनी नितीन तूं जियेलोय अन्याय आनी अनितीक वळख जाल्ल्यांच्या पक्षेन तूं रावलोय तांचे खातीर तूं झुजलोय आनी तांची हक्कां तुवें राखून वेली स्वार्थाक लागून हेरांचें सोशण करतल्यां विरोध तूं वावरलोय सर्वांक नीत जोडून दिवच्याक तुजो सगळो जीवस तुवें समर्पयलोय आमच्या बोऱ्यां खातीर तुवें केल्ल्या सर्व त्याग सक्रिफिसा आनी सोसलेल्या सर्व कश्ट आनी दुखी पासत तुजो आमी उपकार बावडता तुजी होगळीक घता उंड्या रुपी तुजें हजरपण वळखोन आमी तुजो मोगणी आळता तुका अर्गां स्तुती भेटयता आनी आमकांच तुका समर्पण दिता हो थोडो वेळ आमच्या देशाच्या सर्व रैतांक आमी तुजे मुखार दवरता आमच्या सरकाराकी आनी सरकारी आनी देशाच्या मुखेल्यांकी आमी तुज्या पांयांतळी दवरता रैता संबंदी आनी सरकारा संबंदी उदेल्लो आकांत आनी समस्सो परिहार करूंक तुजी दया आनी काकुळत आमच्या रैतांचेर आनी सरकाराचेर आमी मागता तुका जावं स्तुती होगळाप आराधन वंदन आनी नामान आतां आनी सदां सर्वदा आमेन येवकारिस्तांतल्या जेजूक आमी काळजाच्या गुंडायेत हांव अर्गां आनी होगळाप दिया आमची जाप जावं दी अर्गानी होगळाप तुका सोमिया जेजू म्हणया अर्गानी होगळाप तुका सोमिया जेजू आमचें धैर आनी बोळ जावं पवित उंड्यान खरोच हजार आसाय देखून अर्गानी होगळाप तुका सोमिया जेजू कश्ट आनी दुखां आनी समस्या वेळे तूं आमची बुजवण जालाय देखून अर्गानी होगळाप तुका सोमिया जेजू सलवणे आनी निराशे वेळे आमचे जैत आनी भरवोसो जालाय देखून अर्गानी होगळाप तुका सोमिया जेजू काळो कातान उजवाडा असतातान सतात तुवें आमकां पावयलां देखून अर्गानी होगळाप तुका सोमिया जेजू न्याय निती खातीर झुजोंक आमकां प्रेरण जालाय देखून अर्गानी होगळाप तुका सोमिया जेजू दिसपरतो ग्रास जोडूंक ही भूंय आमकां तुवें दिल्याय देखून अर्गानी होगळाप तुका सोमिया जेजू दिसपडतें खान जेवण आमच्या शेता भाटांनी तुवें दया केलाय देखून अर्गानी होगळाप तुका सोमिया जेजू सर्वांक खान तलास करच्या आमच्या सर्व रैतां पासून अर्गानी होगळाप तुका सोमिया जेजू रैतांक कृशी करूंक जाय पुरतो पावस वेळा काळा सरी जावन आमकां धाडपाय देखून अर्गानी होगळाप तुका सोमिया जेजू रैतांच्या श्रमाक यथेश्ट फळ दया करताय देखून अर्गानी होगळाप तुका सोमिया जेजू रैतांचे बेळे राखून वरों गरजेची वखदां आनी साहेत दिताय देखून अर्गानी होगळाप तुका
सौम्या जेजू रईत हक्क हिता खातीर फोव के सर्व रईत संघटना पासोत अरगानी होगला तुका सौम्या जेजू भारत देशान रईत द्वारी दराल खाना वरवी आमकां दया केल्या पासोत अरगानी होगला तुका सौम्या जेजू इटाळ बोई दराळ उदक पुरक हव दिव रईतांच्या मिन्नतेक दराळ फळ दया करताय देखून अरगानी होगळाव तुका सौम्या जेजू रईताचे बळ जावन रवलेल्या बऱ्या मनाच्या सर्व रईत मुखेल्या बसोत अरगानी होगळाव तुका सौम्या जेजू रईतांच्या कष्ट संकष्टाक आणि जामच्या अन्यायाक स्पंदन करूंक तांच्या हक्का खातीर झुजच्या विशाल मनाच्या जाणत्या व्यक्ती पासोत अरगानी होगळा तुका सौम्या जेजू रईता विरोध आमचे शोषण खंडन करच्या सरितीच्या व्यवस्था पासोत अरगानी होगळा तुका सौम्या जेजू कष्टी त्याग सक्रिफिसाच्या मनोभावान भरलेल्या आमच्या सर्व रईतां पासोत आनी होगळा तुका सौम्या जेजू ए घडी बोर रईतांचो पात्र आमच्या समाजेन आमच्या देशान आनी आमच्या जिवितांत नियाळ मौनपणी जेजूक तांकां आमकां दिल्ल्या पासोत अर्गां देवें आमी सगळीं बसया सगळ्या जिवींचो आनी प्रत्येक जावन आपल्या सारक्या आनी स्वरुपायेच्या मनशांचो आमचो पस करच्या आमच्या त्रियेक देवाक एक भजन गावन आमी आराधन त्रियेक देवाक करया आराधन तुका, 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 आरा
सुडवुंदरा आराधन तुका अमचा तारका आराधन तुका सगींचा नीतिदारा आराधन आराधन तुका जेजु क्रिस्ता आराधन तुका मुरीचा पुता आराधन तुका आराधन तुका मजदारा आराधन तुका बुजवुंदारा आराधन तुका देन्या दाता रा आराधन तुका पवित्र करना मगाल बामे नव पवित्र पुस्तक रईता संबंधी सागोले संबंधी कृषि संबंधी बुई संबंधी जाईते उल्लेख करता आनी आमका रईतांक कृषि करतेल्यांक सागोले घरांक आदर्श जावन घेवंक उलो दिता। सांत पावल तिमोथीक जेजूच्या कृपेंत बळवजा म्हणटाना तो कष्टी रईतांची देख घेवंक शकता कष्टी रईतांची देख घेवंक सांगता। तो म्हणटा कष्ट काडन घोळतेल्या शेतकाराक पिकांचो पयलो वांटो मेळा जाय म्हणून तो म्हणटा रईता संबंधी उल्लेख केला। तशेंच गालातगरां बरोवन तो म्हणटा अध्याय सो वळणो बोरें करचें तें पुरो जावन तुमी सोडचें न्हय बोरें करचें सदन आमी उणें करिना तर फावो त्या वेळार आमी पीक लुंवत येयल्यांव म्हणटा। कशें रईत कितेंच कळीत नासतना शेतांत निरंतर वावुरता आनी अखरेक पीक पळोवन संतोश पावता। तशेंच तो आमच्या जिवितांक लागू करता एका रईताक पळोवन शिका कशें तो ताच्या शेतांत पिकां खातीर पावस पडलेल्या तावन कोयती घालता पर्यंत कसो वावरता तशेंच तुमच्या क्रिस्ती जिवितांत ह्या समापान तुमी वावुरा म्हणटा। लुकां सुवांजेल अध्याय 8:8 थोडे बी बरें सुवातेर पडले आनी थंय पडोन 100 वांट्यांनी फळ दिवंक शकलें आनी देवाचें उतर बियांक सरी केला आनी केदना तें मनशेच्या नितळ काळजा मोनान पडदा तो बळ कशें धरनीर इटाळ धरनीर पडल्लें बी रैतान वंपल्लें बी बरें फळ दिवंक पावता। तशेंच बऱ्या नितळ काळजान पडलेलें देवाच्या उतराचें बी तशेंच यथेश्ट फळ दिवंक पावता म्हणून लुका सोवांजेल आमकां सांगता। जुआंव सोवांजेल अध्याय 12:26
गौवांसकन मातियेन पड़ोन मेल्या करीत तो एकड़ो सुवरता तो मर जल्यार यथेष्ट फल देता। रईतान गाद्यांत शेतांत वंपलोलो गोवांसो कण वा बाताची बताचे कण थंय कुसता मरता तो बळ मात्र थंयसर नवो जीव उपजाता आनी त्या झडांत कणशी आनी यथेष्ट फळ आमकां थंयसर फावो जाता म्हणून आमकां जुवांसो वांजेल सांगता। तशेंच मनशान आपणाकच मेल्यार मात्र गोवांसो कण कशें यथेष्ट फळ दिता तशेंच आमी यथेष्ट फळ दिवंक पावतल्यात म्हणून तो सांगता। पळया कितल्या अपुरबायेन रैताक कृशेक सगोळेक बियाक मनशा जिवीत सरी केला। कोरिंदकारां बरयलेलें पत्र पयलें कोरिंद अध्याय 3:6 हांवें बी रोयलें आपोलोन ताका उदक वतलें पूण तें वाडाशें केल्लें देवा। कितली मिन्नत कितलें प्रयत्न आमी केल्यार अक्रेक फळ दिमसो देवान मात्र ताचे वरवीं मात्र तें साध्य जावं। आमी वंपल्ल्या गाद्यान वंपल्ल्या बियान रोयलेल्या रुखान ताका आमी उदक घालयेत वंपयेत पस करयेत फळ आमच्यान तांतून घालूंक जायना। तो फळ देवान मात्र दिमसो गाद्यान आनी मनशाच्या जिवितान आमच्या जिवितान फळ आमी दिजय जाल्यार आमी करसो वावर करी जय देव फळ दिता म्हणून आमचो वावर करनासतना हात बांदून बसल्यार कांय मेळना। आमी वावर केलो तर फळ दिमसो तें देवाक सोडलें आनी मनशाच्या मिन्नत मनशाचे मिन्नत तो निर्फळ करिना म्हणलें सांत पावल कोरिंदकारां बरोवन म्हणटा। मातेवासो वांजेल अध्याय 13:3 एक वंपी वंपूक भायर सरन गेलो वंपताना थोडे बी मरेर पडले कांट्या झडकुटा मदें पडले खडपी सुवातेर पडले आनी उपरांत आमकां ती वपार कळीत आसा जेजू कितें सांगता म्हणो। तशें म्हणटना वंपल्ले सक्कड बी बऱ्या सुवातेर पडना आ वंपल्ले सक्कड बी फळ दिवंक शकना वंपल्ले सक्कड बी एकच लॅक फळ दिना। तशेंच मनशा जिबी एकच सारकें जायना देखून ती सोसनीकाय आमकां गरजेची। बी वंपल्या उपरांत म्हज्या जिवितांत आसले बरीच फळ ताच्या जिवितांत आसा जय ताच्या शेतांत आसले बरीच म्हज्याय शेतांत फळ आसा जय म्हळ्यार जायना। तें देवाक सोडलें खंयच्या शेतांत खंयच्या रुखार खंयच्या माडार खंयच्या माडयेर कितलें फळ कसलें फळ आमी निर्णय करचें न्हय तें देवान निर्णय करचे। आमी फकत वावर करचो मात्र आनी आमकां मेळिल्ल्यान आमी संतुश्टी पावा जय देवाक अर्घां दिजय म्हणून देवाचें उतर आमकां म्हणटा। अशें जायत्या जाग्यांनी सगळे मनशाचें जिवीत सागोळेक कृशेक रैताच्या वावराक बियाक सरी केला मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो। देखून मनशा जिवीत भूंय सांगाता कृशे सांगाता पृथ्वे सांगाता ताचे तान पयस गेल्यार मनशा जिवीत खंडी जावन आसूंक साधना मनशान जियोंक साधना। देखून कृशी पृथ्वी आनी मनीस एकामेकाक पुरक म्हणलें आमी वळखोन घेजय। देखून आमी पृथ्वेचे आनी रैतांची हक्कां राखोन सांबाळचें तें गरजेचें तांचो परिश्रम फळादीक जावचे गदेर। देखून आज आमी सोमया लागीं मागोंक आसा हे संबंदी अपुरबायेचें किर्तन 104 अपुरबायेचें किर्तन पुरसोत म्हणल्यार आज तुमी काडन वासा पवित्र पुस्तकांत मेळटा नाजाल्यार असलो एक किर्तन सो मात्र बूक आसा आमच्या स्टॉलांत तो मेळटा। सक्कड किर्तना ह्या बुकांत अपुरबायेन घाल्यात आमकां केदाळाय काडन ती वासूंक सलीस जातात आनी वापरूंकय सुलभ आसा। तें किर्तन आतां आमी म्हणून देवाक आमी हरसिया किर्तनाचो श्लोक आमी गायन करया। आत्मिया म्हज्या सर्वेश्वराक वंदी म्हणया आत्मिया म्हज्या सर्वेश्वराक वंदी आत्मिया म्हज्या सर्वेश्वराक वंदी
सर्वेश परामजा देवा कितलो तू वरतो महिमेन आनी वैभवान भरलो प्रकाशपरीत उजवाडा नेसलो आकाशासो कोवळो सोडोन माटवा भाशेन तूं वुकल धरताय अत्म्या म्हज्या सर्वेस पराक वंदी उदकाराशी वयर तुजे माळये मंदीर तुवें बांदलाय कुपां तुजें सवाराचें रथ वारें तुज्या चलनाचें पाकाटें जायशें तुवें केलाय वय वारें म्हळ्यार तुजो दूत उज्या जगलाणें तुजो साकोर अत्म्या म्हज्या सर्वेश पराक वंदी पृथ्वी तुवें तिचे बुनयादीचेर बांदून हाडल्याय सासनाच्या सासनाक ती थीर केल्याय मानता परी दर्यान ताका पांगून धरिल्ली तिचे पर्वत दोंगर उदकांत बुडोवन आसले अत्म्या म्हज्या सर्वेश पराक वंदी तुवें धेंकणो घालतस ती पळून गेली तुज्या गरजोनेच्या आवाजाक तांणी धांव मारली आनी तुवें ठरायल्या जाग्यार वसून ती रावली अशें पर्वत वयर सरलें फाल्की तक्साली अत्म्या म्हज्या सर्वेश पराक वंदी आनी तुवें ठरायलेल्या जाग्यार वसून उदकाराशिनी धर्न परतून बुडायनाशें तुवें तांकां उतरोंक नजो तसल्यो गडी घालयोय फाल्क्यांनी जरी तूं फुटाशें करताय गुडया दोंगरा मदल्यान त्यो वाळयताय अत्म्या म्हज्या सर्वेश पराक वंदी त्यो सर्व संवजाक पियोंक दितात रानवाड गडवां थंय आपली तान बागयतात तांचे बगलेन मळबावयली सुकणीं आपणें घोंटेर बांदतात रुखांच्या खांदयांचेर बसून गायन करतात अत्म्या म्हज्या सर्वेश पराक वंदी तुज्या उंसल्या निवासांतावन गुडया दोंगराचेर तूं पावस वत्ताय तुज्या मळबाच्या देण्यान भुमी ददोशी जाता गोरवा वासरांक पांचवें तण तूं उत्पन्न करताय मनशाक भुंयबटांनी फळ पीक उठयताय अशें मनीस आपलो ग्रास करच्याक कृशी कर्ण धानी काडता अत्म्या म्हज्या सर्वेश पराक वंदी आपलें काळीज कुशाल करता तो दाका रस तोंडाक निळा हाडता तें तेल जिवाक त्राण दिता तो उंडो हें सगळें संपादन करता लेबोनॉनच्या देवदार रुखाक पुष्कळ पावस पडता वयी सर्वेश परानंस रोयलेले रूख ते अत्म्या म्हज्या सर्वेश पराक वंदी थंय सुकणीं आपले घोंटेर बांदतात सदां पांचव्या पानांच्या रुखा तकलेर धोंका घोंटेर बांद करतात गुडया दोंगराचेर रान बकड्यांक खडपां मदें सोश्यांक मेळता आसरो वर्सां मदले खाळ दाखोवंक संद्राक तुवें नेमलाय सुर्याक आपलो अस्तमसो वेळ कळता तूं काळो घालताय तेन्ना रात जाता आनी रानांतली सावजां भोंवडेक भायर सरतात अत्म्या म्हज्या सर्वेश पराक वंदी तरणी पुश्टी शिवा गोरोज घालन शिकारी सोदून भोंवतात आपणाचें पोशण देवालागचें मागून घेतात सुर्यो उदेवन आयलो म्हणटाना ती पाटी परतात आनी येवन दोलींनी पांय दोडन बसतात मनीस आपल्या धंद्याक लागता सांज जायसर आपलो वावर करूंक वेता कितली विची तुजी कर्तुवां सर्वेश परा सगळीं ती जनवायेन तुवें केल्याय तुज्या रसनांनी प्रितूम सगळीं भरपूर भरल्या अत्म्या म्हज्या सर्वेश पराक वंदी आबळे कितलो विशाल तो दर्यो तांतू वसतात लॅक मीत ना तितल्यो लानवड जिवी तांतू भोंवतात थारवां तांतू खेळतात लेवियाथन तुवें रसलाय तो राखस वेळा वेळाक तूं पोशण दितलोय म्हण ही सर्व
तुझे रस दोळे लावन आसात, तूं दिताय तेन्ना ती एकठांय करीत आसात, तूं हात उगडताय आनी ती पोटभर खावन ददोशी जातात. आत्म्या म्हज्या सर्वेश्वराक वंदी. तूं तुजे मुखामळ्ळी पळयतना ती घाबरतात, तूं प्राण मात्र काड ती मरून परत धुळीक वेतात, पूण तूं तुजो स्वास दिशी जाल्यार ती परत रसोवन येतात, अशें प्रितुमेचें रूप तूं नवें करताय. आत्म्या म्हज्या सर्वेश्वराक वंदी. सर्वेश्वराक महिमा जावं सदांकाळ. सर्वेश्वराक आपले श्रेश्ठे तावन संतोश मेळूं. ताची दिश्ट पडल्यार पुरो पृथ्वी थर थरता, ताणें बोट लायल्यार सयत पर्वत धुंवरता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेश्वराची किर्ती गायतलो, जिणी बोर म्हज्या देवाची स्तुती गीता गायनांनी नावाडतलो. आत्म्या म्हज्या सर्वेश्वराक वंदी. म्हजें ध्यान तुका मानवो, कित्याक तूं म्हजो अनंत. पातकी मनीस संवसारांतल्यान अपयस जावं, नस्टें ह्या फुडें नास जावं, आत्म्या म्हज्या सर्वेश्वराक वंदी. अलेलुया. आत्म्या म्हज्या सर्वेश्वराक वंदी. आत्म्या म्हज्या सर्वेश्वराक वंदी. सगळें किर्तन मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो, कशें ह्या सगळ्या पृथ्वेचेर देवाचें राज, देवाची महिमा परजळता म्हणून आमकां सांगता. आनी मनीस फकत ताच्या हातांत एक हातेर मात्र, हें आमी विसरोंक नजो, हें आमी कदनांस विसरोंक नजो. मनीस ह्या संवसारी देवाच्या हातांत एक हातेर मात्र म्हणलें आमी सदांच सोड आसतोबन मोगान ह्या पृथ्वेर जियोंक प्रयत्न करया. रैताच्या जिणयेतावन थोडी लिसांवां आमी समजोवया. देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमच्या जिणयेंत रैतांचो पात्र समजोवंक इल्लें प्रयत्न करया. पिकाक बदलनातलेलें, अस्कत जायनातलेलें समर्पण रैता थंय आसा. पिका खातीर तो राखोण रावता, आनी त्या खातीर अस्कत जायनातलेलें समर्पण एका रैता थंय आसा. सागोळी ताचें जिवीत, सगळ्या जिवितांचें ताचें समर्पण ताच्या शेताक. रैत ताच्या शेतां सांगी एक जाता, अविभाज्य अनोन्य संबंद ताच्या शेतां थंय ताका आसा. थंयसर ताच्या पुर्वजांनी जिवीत बांदलां, घाम वारायला, दिसपरतो ग्रास आनी अभिवृद्धी जोडल्या. थंयसर ताची पाळां रोमल्यां, ताच्या शेतां लागीं आपणें एकुताणें सल्लो केला, तशें तो वावुरता आनी जियेता. कशें आमी एक सल्लो करता, हांव देवान इज्रायलागी एक सल्लो केल्लो, तुमी म्हजी परजा, हांव तुमचो देव. तशेंच बरें एक रैत ताच्या शेतां लागीं, ताच्या भुंय लागीं एक सल्लो करता आनी तो दिता शेताक आनी शेत ताका पाटी दिता. कसलो अनोन्य संबंद एका रैताचो आनी शेताचो. कितें मेळात तें तो नेना, तरी देवाचेर भरवोसोन तो वावरता. ताणें बी रोयताना वावर करतना ताका कांय पाटी मेळात म्हणलो, भरवोसो कांय ना. मेळ्ळ्यार मेळ्ळें, कितलेशे फावटी मेळनासतना गेला, तरी तो तसो वावर राबयना पळया. आपणा वरवीं बरें पीक जोडूंक कितें करूंक आसा तें सगळें करता आनी अकरेक पिका खातीर राखोवन रावता. अशें रैत आमकां शिकयता की आमचें जिवीत एका रैता बरीस अकरेक जोडूंक आसच्या पिका सर्गींच्या वैभवा आनंदा खातीर सगळ्या जिवितांचें समर्पण आमी करूंक आसा. रैतान शेतांत ताचें जिवीत समर्पिल्ले बरी अकरेच्या सर्गाच्या राजाच्या पिकाक आमी आमचें जिवीत समर्पूंक जाय म्हणून एक रैत आमकां शिकयता. मुखार मेळोंक आसच्या जैता खातीर भरवशान खळबीत नासतना वावरी जाय म्हणटा रैत.
तोबा उरता आनी आमकांय मुखार मेळोंक आसच्या. कळमीत नासलेल्या त्या पिकाक कळमीत नासतना वावुरी जाय म्हणून तो शिकयता. दुसऱ्यान रईत भावार्थान जी येता आनी वावरता. एक रईत भावार्थान जी येता आनी वावरता. भावार्थ म्हळ्यार कितें म्हणून समजोंक रईत आमकां आदर्श. सागोळी कश्टांचो वाव, मातये संगी झुस्सो वाव, कांय पसंदेचो आकर्शीत करचो वावर न्हय. मातयेन उबरान मेळ्यान लोळां जाय, साऱ्यांत बडां जाय. आनी हें आमकां कृशी केल्ल्यांक कळीत आसा. सडाव जाणांनी खांटाळचो वावर, कितल्या जाणांक गाद्याक देवोंक नाका, कांय खात्री ना. बेळें बरें जावयेत, कणशी बरी आशेत, माडयेर भरन तरल्यो आशेत, पूण चिंतिनासतना कांय पावस आयलो, वातावरणांत कांय इल्ली बदलावण जाली, तर सगळें होगडायलेलें आसा. कितल्या जाणांक कसलो अनुभव जाला, एक अनवार, एक वादळ वा प्राकृतीक विकोप असलें आयल्यार कितल्या जाणांची भूंय उदकांत बुडोवन गेल्या. लुवण एक तयार जाल्ली, भूंय उदकांत बुडोवन सगळें नाश जालां, सगळें होगडायलेलें आसा. कितल्या जाणांक कसलो अनुभव जाला तरी पळया, धैर सांडिनासतना वर्सां उपरांत वर्सांनी कृशी करचो तो सोडिना. आनी ताणें सोडलें जाल्यार मनशांक खाण ना. फळ तलास करच्या देवाचेर ताचो विश्वास, देखून आपणाचो वावर तो विश्वासपणी करता. आसनांतर फल्या ह्या कृशेन ना जाल्यार मुखल्या कृशेन देव आपणाक प्रतिफळ दितलो म्हणलो ताचो भावार. हे आमच्या क्रिस्ती जिणे कितलें ताळ पडता पळया. वडा मोगान आनी पतयेनेन वडिलां भुरग्यांचो पोस करतात, पूण जायते पावटी तांचो भरवोसो फट जाता. थोडे पावटी आपल्या भुरग्यांत धावन आशिल्लें कितेंच तांकां मेळना, तरी भुरग्यां खातीर तिंची येता. कितल्यांच्या दोळ्या मुखार कितल्याश्या जाणांनी आपल्या आवय बापायक वाटेर घाल्लें आसा, घरांत धावन भायर घाल्लें आसा, आश्रया कोण पावयलें आसा, तरी पूण पळया खंयची आवय बापय तांकां ती गत मेळ्ळी म्हणून आपल्या भुरग्यांक थंय थासार मनोभाव दाखयनान पळया. एक रईत तसोस. देखून मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो असली मोलादीक सता आमचो रईत आमच्या जिणयेक शिकयता. आमच्या भावार्थी जिवितांत मागण्याचे आनी देवविरांतेचे आमी जाल्यारी थोडे पावटी पळया संवसारी वडण्यांक बळी जावन वायटाचे गुलाम जाता, वा कुटुंबा सदे वायटाचे गुलाम जातात. तो बळ भावांतान दंडळचे सहज. ह्या वेळी रईत आमकां सक्कड धैरान फुड करूंक आनी देवाचेर विश्वासूंक आनी आमची जबाबदारी मुखारसूंक प्रेरण दिता. दोळ्यां मुखार कितेंय घडो, बरें वा वायट, पसंदेचे नापसंदेचे, लाभाचे वा नश्टाचे, कितेंय घडो देवाचेर अचल भरवसो दवरून आमी रावल्यार अक्रेयचें जैत आमचें म्हणून आमचो रईत आमकां शिकयता. तिसऱ्यान रईत विशिश्ट प्रतिफळाचो आनंद जोडता. रईत विशिश्ट प्रतिफळाचो आनंद जोडता कसोलो. रईत विशेव नासता पावस वा वतम लेकी नासतना दिसपट तें गळता. एक बेळे संपतस आनी एकाक तो तयार जाता. कृशी ताचें जिवी जाता आनी शेतांतले यथेश्ट फळ तासो आनंद. असलो संतोश वावर आनी मिनत घाल्ल्या ताका शिवाय हेरां कोणाय की मेळोंक साथ दिना. कोण मिनत घालता, कोण शेताचो मोग करता, ताका तें मेळटा. ताचो जीव तो शेतान जरयता, शेत ताची कोठारां भरती करतात. तो एक कळशी बिवमता आनी 10 कळश्यो घरा भितर व्हरता. एकामेकाक कसलो सांगात आनी आदार पळया. तो आपल्या काना खातीर हात वडयना कोणाय लागीं. तो ताचें आनी हेरांचेंय खाण तयार करता. रयता बरी आमी आमचें क्रिस्ती जिवीत क्रिस्ता खातीर जरयल्यार, कश्ट संकश्ट लेखिनासतना ताचे खातीर जियेल्यार रयतान जोडसो आनंद आनी संतोश आमी जोडूंक शकतल्या म्हणून रईत आमकां शिकयता मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो. चवथ्यान आमी सक्कड सागोळेगार रईत. आमी सक्कड रईताच्या मुळांत हांव आयलेले आहां.
आमची पुर्वजां मातयेंत जल्मोन मातयेंत गोळोन माती भांगार करून आमकां भांगाराचें शीत आनी जिवीत दिवंक सकल्या. दुडू कमोवची व्हड व्हड कामां आनी हुद्दे आमी आज जोडूंक सकल्या तरी आमचें खान तयार करचें ह्यास आमच्या रयतांनी. कोरोडांनी दुडू आमचे लागीं आशेत, पूण मातयेंत जिवीत जोरोवंक रयत इनकार करीत तर आमचो दुडू कोयराक समान जातलो. हें केन्नाय विसरनाय. रयत जर भुंयत गोळचें रावयत कोरोडांनी दुडू कोणाक कोयराक समान न्हय गी. मनशान आपल्या बुदवंतकायेन सोदून काडलेलें खंयचेंच मिशीन आजून खण तयार करूंक शकना. उडास तोवरा. मनशान सोदून काडलेलें खंयचेंय मशीन कितलेंय तें बरें आसूं दी आनी नवें आसूं दी खण तयार करूंक उत्पन्न करूंक शकना. तें फकत रयतान आनी रयतान मात्र तयार करयत. देखून रयता संबंदी कसली निर्लक्ष सोशन बलात्कार कोणेय सोसून व्हरचें न्हय. खेदो व्हड मनीस खेदो व्हड अधिकार मनशाचो जावं तो जियेता रयतान केल्ल्या खाणान म्हणलें केदनांस विश्रांत. खेदोय व्हडलो अधिकार पदवी आसूं सगळो देश तो चलयता जावं बरो संसार तो चलयता जावं बरो ताच्या पोटाचें खाण तयार करचें त्या रयतान. जर तर तें खाण ताका मेळ्ळें ना जाल्यार तसो हुद्दो ताची पदवी ताका कित्याक उपकारता कितले दीस तो जियेत. मगाच्या बाबानो आनी भयणीनो हें सत आमच्या मुखेल्यांनी समजल्यार रयतांक आजी गत येती येती ना. ताका शिकप ना जावयेत, ताचे लागी अधिकार ना जावयेत, ताचे लागी बँक जपोट डेपोजीट ना जावयेत, तो रिणकारी जावयेत, ताचें घर आधुनीक वस्तूंनी भरलेले रावलेर न्हय जावयेत, ताचे लागी आधुनीक वाहन ना जावयेत. पूण तो नासता देश वा संसार ना तें खंडीत. रयत नासतना देश ना, संसार ना, आमी ना तें खंडीत. फाल्यां रयत आपलें सागोळी करिना म्हणा जाल्यार सगळो देश स्तब्ध जावंक आसा. राजकीय मुखेरी अधिकारी महान कंपनी नासता पुणी संसार चला ते नासतना संसार चला. पूण रयत नासता कितेंच चलचें ना. देखून रयत देशाचो पाटीचो कोणो. जर पाटीचो कोणोसो हिकमतेन स्वार्थान मोडलो तर देश उरात. आमी उरोवंक साधी आसा गी. आमची तकली नीट उखलून सोलोवंक उमो करच्या फाटीच्या खण्याची जर आमी जतन घेनाव जाल्यार एक दीस आमी तकली उखलूंक जायनासतना तकली पोंदा घाल राबाजे पडात तें खंडीत. कित्याक? रयत देशाचो फाटीचो कोणो. फाटीचो कोणो सारको आल्यार मात्र तकली नीट उरता. फाटीचो कोणो गेल्यार तकली नीट उरोवंक कोणायची साध्य ना. हें आमी उडासान दवरूंक जाय. फाटल्या 3 म्हयन्यांनी आपल्या हक्कां खातीर आपणाक जाल्ल्या अन्याया खातीर झुजच्या आमच्या रयतांक आमच्या सरकारान चलयल्ली रीत पळयतना आमकां सर्वांक दुखता. तरी असहायक जावन आसा. सरकाराचें धोरण पळयतना रयतांक कितें बरें म्हणलें मातयेंत गोंयच्या रयता वर्णी फाटार बसलेल्या माती सोड धुळीचो खण सयत आंगाक लागोंक सोडिनासलेल्या अधिकाराच्या अमलानाच्या देश मुखेल्यांक सडीत कळयत आसा तशें दिसता. रयतांक कळीत आसच्या चड फाटार बसल्या मुखेल्यांक रयतांच्या कश्टा विशीं कळीत आसा, समस्या विशीं कळीत आसा. माती सोड धुळीचो खण तांच्या आंगाक लागोंक लागना. तितली भद्रती तितलें सक्कर तांकां गरजेचें आसा. आनी थंय बसोन रयतांक कितें बरें न्हय म्हणून वाक्मूल दितात. आनी रयतांचें आयकना जाल्यार मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो आमी खंय पावल्या. जर रयतांच्या हिता आनी बऱ्या पासून खाणून जारी काडचें तर रयताची दूख कित्याक ह्या मुखेल्यांक दिसना. रयतांच्या हिता पासून ते म्हणटात
पूण थंयसर रैतांची दूख तांकां दिसना कित्याक येदोळ दिल्लें आश्वासन पाळिनासतना खाणुना मुखान बरें जातलें मुखार बरें जातलें म्हणलें सार नातलेलें आश्वासन कोण पातयेत मोगाच्या न्हू. जर खरेंपणी रैताचें बरेंपण जाय तर कृशेंत जायत्या वर्साचो अनुभव आसलेल्या रैतांक कित्याक विश्वासाक घेवंक ना. मातयेचें मूर नासता उपरांत पांय बुडय नातलेल्या पूण कृशेंत पदवी सनद जोडलेल्यांनी केल्ले खाणून आमच्या रैतांच्या अभिवृद्धेक न्हय आपल्या नासाकारान जाता म्हण रैत आंदोलना द्वारे सांगतना तांकां आयकोवच्या बदलाक तांचो ताळो दामून दवरूंक आसची वेवस्था आनी अधिकार प्रयोग करचें. प्रजाब प्रभुत्व आमच्या देशाक एक व्हड नालेस आहे. प्रजेचें प्रभुत्व खंय उरलां? विस्थापर्यान प्रजा प्रभू जिखलेल्या उपरांत पाटार बसलेलो प्रभू जाता आनी पाटो दिल्ल्या प्रजेक पांया पोंदा मस्तीता. हेंस आमचें प्रजा प्रभुत्व निर्भागपण आमचें. जर देशाच्या लोकांक पश्च्या रैतांक हे रितीन चलयतात जर तांची बोबाट आयकना तर हेरांची गत कितें जावंक पावात? दुबल्या आनी सामान्य प्रजेन खंय वेचें मोगाच्या न्हू? आज हे रैतांचे समस्या फाल्यां हाच्या की मारेकार काणून आमकां शोशण करूंक येवंक पुरो. जर आज आमी वगे जायना जागे जायना तर फाल्यां आमचेर कश्ट येतना आमी एक सुरे जातेल्या. देखून रैता पक्षान रावया. तांकां जामच्या अन्याया विरोध आमकां कितें करूंक जाता तें करया. रैताक जामच्या अन्याय आनी शोशणा विरोध आवाज उठोवया आनी सरकारान हो समस्सो आनीकय बऱ्या रितीन सांबाळूंक आमी देवा लागीं मागयां. दिसपट्ट्या आमच्या मागण्या वेळार जाता तितले वेगी हो समस्सो परिहार कर देवा म्हणून तेरसा वेळार आमी मागयां. मागणें बळ. खंयचेंय करूंक शकनातलें मागणें करूंक शकता. सगळ्या संवसाराच्या लोकान ह्या रैतांचो समस्सो परिहार करूंक मागलें तर देश मुखेल्यांनी आनी कोणेंय बागवाजेस पडा. देखून मागण्यांत आमचो विश्वास बऱ्यान दिसपट्टें तेर्स म्हणटना एकंदरच आमच्या रैतां बसोत ह्या समस्सो परिहार जावंक आमी निरंतर मागया मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो. कित्याक रैत आमचें जिवीत. देखून आमच्या जिवितांत रैतांचो मोलादीक वांटो आसा म्हणलें समजून तांच्या बऱ्यापणा पासत आमी निरंतर मागोवंक प्रयत्न करया. मी दिंबेर पडया. कोणाक जाता दयाकन दिमी घालात. खलतेपणान जेजू लागी दिंबेर पडोन आमच्या रैतां बसत आमी मागया. खाण उत्पन्न करच्या आमकां पसच्या रैतां आनी तांच्या कुटुंबा पासत सक्रामदांतल्या जेजू लागी मागया. तुमची जाप तुजे लागी मागता हांव ये सोमिया. म्हणया तुजे लागी मागता हांव ये सोमिया. रैतांक सदां बऱ्या भलायकेन सांबाळ म्हण. तुजे लागी मागता हांव ये सोमिया. नश्टा लुकसाणांतलें रैतांक राखून व्हर म्हण. तुजे लागी मागता हांव ये सोमिया. तांच्या मिनतेक यथेश्ट फळ दया कर म्हण. तुजे लागी मागता हांव ये सोमिया. तांची कृशी राखून सांबाळ म्हण. तुजे लागी मागता हांव ये सोमिया. सरपिडेंतलें तांकां निवार म्हण. तुजे लागी मागता हांव ये सोमिया. तांच्या वरवेक नितीचें मोळ लाभय म्हण. तुजे लागी मागता ये सोमिया. सरितीच्या शोशणांतल्या आमच्या रैतांक सुटय म्हण. तुजे लागी मागता ये सोमिया. तांकां रिणां तावन सुटका दी म्हण. तुजे लागी मागता हांव ये सोमिया. वेळार जाय पुरतो पावस तांकां धाड म्हण. तुजे लागी मागता हांव ये सोमिया. कृशेक पूरक वातावरण लाभय म्हण. तुजे लागी मागता हांव ये सोमिया. तांच्या कुटुंबा सद्या हांव बरो फुडार दी म्हण. तुजे लागी मागता हांव ये सोमिया. तांच्या उदरगतेक पुरक योजना सरकारान हाती घेवंक शिकय म्हण. तुजे लागी मागता हांव ये सोमिया. तांची हक्कां सर्वांनी राखून वरूंक कुमो कर म्हण. तुजे लागी मागता हांव ये सोमिया. आपल्या हक्कां खातीर
जाऊन आसचें प्रतिपटन बेगीन्स संपय म्हणा तुजे लागे मागता ये सोमिया सरकारान रैतांची बाबाट आयकाशेंकार म्हणा तुजे लागे मागता ये सोमिया रैतांचे समस्ये परिहार करो देश मुखेल्यांक विशाल मोंदाया कर म्हणा तुजे लागे मागता ये सोमिया देशाच्या मुखेल्यांक तांची सूख दाखोवन दी म्हणा तुजे लागे मागता ये सोमिया मरण पावलेल्या रैतांक ससान विशेव दया कर म्हणा तुजे लागे मागता ये सोमिया प्रतिभटन करच्या स रैतांक राख आनी सांबाळ म्हणा तुजे लागे मागता रैतांच्या प्रतिभटना वयर जामचे अक्राम निवार म्हणा तुजे लागे मागता ये सोमिया रैतांच्या समस्यांक समाधानाची वाट दाखय म्हणा तुजे लागे मागता ये सोमिया प्रतिभटन निरत रैतांक सद्या बऱ्या भलायकेन सांबाळ म्हणा तुजे लागे मागता देशांच्या स रैतां पासो रैतांचो एक गरीब बरो उगडास करया प्रत्येक जावं आपले कुटांब भुरग्यांक बायलां भुरग्यांक शेत सगळें सांडोन म्हणजे हक्कां वेतात सपाटीचो कोणस मोडतात म्हणून कानून आमकान दिल्ली लक्षार प्रतिभटन करून रस्त्यार बसोन ही वत कितेंच लकी नासतना कश्टोन बुकेन आनी जायते मरणाक वळख जावन कश्टाताना कश्ट केल्या रैतांचो उगडास काडया म्हणजे बसत मागया सुमयान शिकयलें मागणें म्हणून सुमयांतूंच तांकां राखून सांबाळ म्हणून मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नाम पवीत जावं तुजे राजम कायम तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस भर तो ग्रास आजम गांधी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पादकां बगस आनी आमकां पाळ्ळेन पडोन दी नाका पूण वायटान दी आमकां निवा आमचे आमच्या सर्व रैतांचे प्रतिभटन करचे आमच्या सर्व रैतांचे तांच्या मुखेल्यांचे आनी तांकां बऱ्यान आयकोंक आमच्या देश मुखेल्यांचेर सोमया तुजे कृपेचे बेसांव वत म्हणून मागोन येद्या वडा सक्रामेंता गीत गाव्या तुया ए देवा विचे सक्रामेंदाका तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुजे सोडवणे सफळ सदां समजे ते आमी बगी सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवीत मिस्तेरांक आमी मान करो आमकां दयेन फाव कर जो जियेताय आनी रास करताय सासनाच्या सस्नाक जी जसनी सानी